कितें चल्लें तें भयानक वातावरण चल्लां सध्या हांव एकट्या तेगे बाबड्या हिंसा हें घेवन लायटी बिलां विचारपा आयलें इतल्या हांगा कपीश मेळ्ळो पयल्या कपिशा प्रॉब्लेम तेज्याकूय व्हडलो तेगे शॉपा बील तेका आयलां पळय 6,000 रुपये 7,000 रुपये कपिशा बील पळयल्यार तेगे फ्लॅटा बील आयलां 8,000 रुपये आनी प्लस तेका आनी कितें कोण एप्लिकेशनां माती गोबर कसलो डायग्राम काडपाक लायला तेगे जालें ते 16,000 रुपये आतां सो आतां लोकांनी ही बील भरप काय लोकांनी आपणा कितें आसता तें सेव्हिंग करप म्हाका कांय कळना एक वटच्यान आमच्या पात्रांव म्हणटा सगळें खंय हें केलां कितें अंडरग्रावंड केबलिंग केलां हें केलां बरी वस्त ती अंडरग्रावंड केबलिंग केलें सगळें आतां अशी परिस्थिती येयल्या घरा फॅन ऑन करतना भंय दिसता कित्याक तेगे हिंसा शॉपां भितर 3 बल्ब चलता आनी एक फ्रीज चलता आनी तेका बील आयलां ते 7,000 रुपये आनी आमी आतां येई वचून मेळ्ळो सो येईन आमकां थोडे टॅक्निकल टर्म्स सांगले हें करप तें करप तें मिटराचेर हें रिडींग पळोवप आमी पळोवपाक शकता बारीकशे आमगे ओसोड्या समज जर ते पळयले ओसोड्या चडशे आमगेले बारीक लोक आसा म्हणजे बारीक समाजा लोक आसा तांकां बाबड्यांनी तेंच्यांनी ते मिटर वाचप कशें अशें जर गव्हर्मेंट इन फ्युचर जर चिंतता की लोकांनी जर हे मिटर रिडींग करपाचें जाल्यार गव्हर्मेंटान एक सगळ्या सिटीजना खातीर 3 म्हयने एक क्रॅश कोर्स करचो पडलो सो मिटर कसो वाचप तो लोकांक शिकोवपाक पडटा गव्हर्मेंटान कित्याक ह्या बिलाचेर कितें कितें चार्जीस बी आसता ते म्हाजे जाल्यार तकले वयल्यान गेले हांव तरी मात शिकला सो हें जर म्हज्या जर तकले वयल्यान वयता जाल्यार बारीक लोकांनी कितें कळटलें सो हें आतां स्मार्ट मिटर म्हणटी आनी वस्त बाबा भयानक जाल्या ती आमी आतां एक ओसोडे बी आमी सिग्नेचर घेवन आमकां तें नाका म्हणून सांगता सो आतां हें कितें करप म्हणून कळना हें बील पळयल्यार भंय दिसपाक लागले पळय फ्लॅटा बील गेले 8,000 रुपये आनी आतां हे पळय तेणें हें चलन भरलां पळय 3,942 रुपये तें प्लस तेणें डायग्राम काडपा आनी 1,500 रुपये दिल्या तो कोण भुरगो येयले तेका 350 रुपये आनी कोणा 500 रुपये हे पळय हो डायग्राम काडला सो हे बारीक लोकां बाबड्या कितें हें सतवणूक की म्हाका कांय कळना पयलीं तें मिटर आसलें तेंच बरें आसलें पयलीं बिलांय बरीं आसलेलीं कांय कळना कितें चल्लो म्हणून कांय कळना आमकां मग थंय लायटी बिल लायला खंय तरी पिवणूक करप ही लोकांली ग्राहकाली अशी दिसता तुका ना पळय बारीकशे मरे तुवें चिंतोन जर पळयलें न्ही आतां पळय एक कपिशा समज एक नॉर्मल एक फ्लॅटा धर तूं ऑन हायर सायड एक 2,000 रुपये बील येतालें सो आतां तेका बील आयलां 8,000 रुपये सो 6,000 रुपये तेका बील एक्स्ट्रा आयलां 1,500 बील येतालें खंय जर 2,000 धर तूं कळ्ळें 6,000 एक्स्ट्रा आयलां अशें कपिशा सारक्यो गोंयांत कितली फॅमिली आसतल्यो सो तेंगेले 6,000 इंटू दोज फॅमिलीज केल्यार कोट्यांनी पयसो गव्हर्मेंट खंय घालता म्हणून कळना आमकां काय हे अंडरग्रावंड केबलिंग केलं तर पयसो बी आमचे कडेन वसूल करता जाल्यार कितें तरी टॅरिफ वयर लावन डायरेक्ट वसूल करपाचो अशें करून भितरल्यान हें चोरी करून वसूल करपा न्ही सो हें वायट ही गजाल सामकी वायट हें कोणें तरी लक्ष घालपा हेजेर हय फॅक्ट कशें आहा अचानक जर इतली बील म्हाका फ्लॅटांत येवपाक लागली 8,000 रुपया म्हाका कांय इंडस्ट्री ना कांय ना आतां दत्राज म्हाका मेळवा म्हणून तूं जालें हें जॉयन जावपाक कारण म्हाका हें जालें आतां आज हांवें 7-8,000 भरले काल भरले जाले परत म्हाका 4,000 हांगा भरपा लायले इंजिनियरान 1,000 घेतलो मागीर टायपिस्ट करपाक तेणी 3,500 घेतले 350 घेतले म्हळ्यार हे भरून हांव 14-15,000 खर्च केलो आनी 2 दिसांनी लीव काडून रावलो पळय मागीर इतली बील आमी पयशे हाडप म्हणजे भरप म्हणजे आनी पगार येतलो कितलो गव्हर्मेंटान तेचे भर घेवपा जाय न्हू आतां गव्हर्मेंट आमगेलो रे पूण आमकां खावपा लागलो आतां अच्छे दिन म्हणटा हेच ते अशें दिन हे गरजेचो अभियान आनी कितें हे आमी काम करून थकले पळय लोकांनी आमी पयलीं कंप्लेन करताले हें करता तें करता म्हणून आज आमचेर हें ऑपोजीट येयलां आनी 4,000 भरले परत भरपा लायले म्हाका आतां टोटल कितले टोटल म्हाका आतां 15,000 भरले लायटी बील धरून सगळे लायटी बील भरून 3,000 ते इंजिनियराक दिले हांवें 3 दीस स जाले आनी हे 4,000 भरपा लायले कपीश लोक आतां अशें म्हणपाक लागला पयलीं जे आसा चिमणे दिवी जे आसले तेच बरे आसले म्हणटा तेच बरें आनी पयलीं मिटरूय बरें आसले ते फिरताले घुंवताले पळय ते मिटर सारकेले हे डिजिटल मिटर आमकां कोता येवपा न्हू आनी स्मार्ट मिटर हाडून सोदता ते आमच्या हड्याक घालपाक सोदतात आतां एक्चुअली कितें आहा लायटीची एज पर द जीआरसी प्रमाणे इम्प्लिमेंट जाल्ली आसा टॅरिफ जे आहा पळय न्ही आमी पयलीं KWHची रिडींग करताले पूण आतां कितें जालां 3 पॅरामिटर KW डिमांडाचे हें करता डिमांडाचे केले कारण लोड लोकांलो वाडलेलो आसता सँक्शन लोड आसता तो कमी आसता आनी यूज करता तो डिमांड जास्त करता आनी ताका लागून तांकां खुबशे जाणां मॅक्झिमम म्हजे कडेन नॉलेजी प्रमाणे येयल्ले प्रमाण खुबशे ते तेंचे एनर्जी चार्जीस तांकां पेनाल्टी पडटा आनी ताका लागून तेंची बिलां वाडटा ते आमी खुबशीं जाणांक ते केसीस म्हाका दिसता 100 एंड मोर दॅन 100-150 लोक अशे येयल्ले तेंचे क्लियर जाल्ले आसा तेंगे इन्क्रीज ऑफ लोड करून ती क्लियर केल्ली आसा थोडी कितें आसा KVH आसा पळय न्ही KVH पॅरामिटर सो एक्च्युअल रिडिंग्स आनी जो मोटर जो आहा जो इंडस्ट्री बीन कितें आसता तो मोटर तो युसेज म्हळ्यार खंय तरी वेस्ट जाता तो कावंट जाता आनी त्या रिडिंगाचेर आमी तांकां बील करता ताका लागून ती म्हाका तें बील खूब जाणां इफेक्ट जालें पूण तेंगे आतां खुबशे जाणांनी कॅपेसिटर जावं हें चेंज करून इम्प्रूव जाल्लें सो म्हाजे हिसपान ते थोडे जाणां तरी पूण अजून आसा ग्रिवन्सी येता हे नाशें ना खुबशे येता
पूण आमी तेंगेले तिंका ते एज पर द GRC प्रमाणे जे जॉयंट रेग्युलेटरी कमिशनर टॅरिफा प्रमाणे आमी बील करता आमी आनी जे मिटर आमचे मिटरींग कितें आसा फॉल्टी आसा ते आमी इमिडिएटली ते रिप्लेस करून तिंका सॅटिस्फाय करता.